भावां भयणीनो, आज आमच्या पोरण्या गोंयांत निमाणो दीस. फाटले 45 दीस लाखांनी लोक हांगासर येवन गेलो. आयजूय बी आयला, येता आनी येतलो. आनी हे तरेन हांगासर येवन जायत्या लोकांनी एक खेरीत अनुभव घेतलो. आनी जायतीं जाणां हो अनुभव दुसऱ्यांक वांटतात. कितें भोगलें आमकां फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकांक लागीं पावतच. अदीक करून आमचीं तरणाटीं जीं 18 आनी उण्या वर्सांचीं, कित्याक गेल्ल्या एक्सपोजिसांक तांकां 7 ते 8 वर्सां आसलीं, तांकां तेन्ना तितल्यो वस्तू समजनासल्यो, तीं उलयतात आनी म्हणटात आमकां कितें भोगलेंशें. पयले फावट हो आमचो अनुभव ताच्या रेलिकांशी पावतच आमकां वेगळेच तरेचो अनुभव फावो जाला. आनी ह्या दिसांनी भाव भयणीनो, जायतो लोक हेरां लोकांक हाडटालो हांगासर. म्हणजे फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकांचें दर्शन घेवपाक हेरांकूय हाडटालो आनी हे तरेन आपणाक मेळिल्लो अनुभव एके भाशेन दुसऱ्यांक ती वांटून दिताली. जेजूचो अनुभव घेवया आनी हेरांक दुसऱ्यांक जेजूशी आमी ओडून हाडुया, हो विशय आयच्या आमच्या नियाळाचो. देखून देवाच्या उतराचो उजवाड घेवया. ह्या वेळार पयलें वाचप घेवन जुवांवाची चीट. हातून आमकां संदेश पावता तो म्हळ्यार, जो कोण पातक पयस करता तो देवाची खुशी जाणा जावंक पावता. देवाची खुशी कोण करता तो देवाच्या संबंदान जियेता. देवाच्या संबंदान जियेतलो मनीस देवाचो खोल अनुभव, द गॉड एक्सपिरियन्स आपणाक सांबाळून तें आपूण दुसऱ्यांक वांटून दिवन हेरांकूय बी आपल्या जिविताचे चाली रिती संवया उद्देशी जेजूशी ओडून हाडटा. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जुवां बातिस्त आपल्या शिसांक जेजू ते वाटेन पावता तेन्ना ताका दाखयता जेजूक आनी म्हणटा, पळयात हो देवाचो मेंढरो. आनी हे शीस जुवां बातिस्ताक सोडून जेजू फाटल्यान वेतात. जेजू तांकां पळयता आनी तांचे लागीं विचारता, तुमी कितें सोदतात? वॉट डू यू सीक? आनी ते म्हणटात, गुरुजी तूं खंय रावताय? आनी जेजूचो जबाब, येयात आनी पळयात. ते वेतात. जेजू सोरशीं रावतात, जेजूक अनुभवतात आनी थंय जेजूंत मेळिल्लो आपणाचो अनुभव दुसऱ्यांक वांटून दितात. तातूंतलो एकलो दोगां शिसांतलो आंद्रे पेद्रू आपल्या भावा सोरशीं वचून ताका म्हणटा, आमकां मेसियस मेळ्ळा, वी हॅव फावंड अ सेवियर. आनी तो पेद्रूक जेजूशी ओडून व्हरता. भाव भयणीनो, जेजू जेन्ना फाटलावदारांक आपले शीस करूंक सोदता तेन्ना तो तांकां पयले सुवातेर आपणाची ओळख घेवपाक आपयता. आपणाचे खोल ओळखीन भरपाक तांकां आपयता. दुसरे सुवातेर जेजू तांकां आपलो आत्मो फावो करता. तिसरे सुवातेर जेजू आपणाक बापा सोबे आसलेलो विस्वास, हो विस्वास तांकांय बी वांटून दिता. आनी मागीर जेजू आपणा सोबे आसलेली उर्बा, हो आवंडो दुसऱ्यांक ची सेवा करपाचो आनी सांडलेल्यांक सोदून काडून तांकां परतून बापाशी हाडपाचो हो आवंडो तांच्या काळजांत रचून हाडटा. भाग्यवन फ्रांसीस शावियराचेर नदर घालुया. भाग्यवन फ्रांसीस शावियर आख्खो संवसार आपणाशी ओडून हाडूंक सोदतालो. हांव राजा जातलो, म्हाका लोक चेंपे काडटलो, म्हाका लोक दिमी मोडटलो, हांव सगलो संवसार जोडटलो, असो संवसारी मनीस तो आसलो. पूण खरें म्हणल्यार देवाचें उतर ताका ओडून घेता आनी देवाच्या उतरा उदिशीन तो जेजूंत बदलता. जेजूंत बदललेलो मनीस जावन आपणाक मेळिल्लो हो अनुभव तो दुसऱ्यांक वांटून दिता. आमच्या गोंयांत आनीक संवसाराच्या हेरां जाग्यांचेर तो पावता.
आनी हे तरेन फ्रांसीस शावियर भाव भयणो आमच्या काळजांनी उरता. ह्या खातीर आमी फ्रांसीस शावियराचें दर्शन घेवंक येता तेन्ना आमकां भितरल्या भितर कितें भोगता, कित्याक ह्या मनशान आपणाक मेळ्ळलो जेजू आपणाक दवरूंक ना, पूण ताणें दुसऱ्यांक आपलें जिवीतूच मोडून वांटून दिलो. आनी आमकां जर तर कितें भोगता जाल्यार आमकां भितरल्यान सून तो देव सुचयता. फ्रांसीस शावियरान केलां ते भाशेन तुमी बी करूंक जाय, म्हजे गोबाय जावपाक जाय. भाव भयणो, आमकांय बी जेजू आपयता. तो आपयता पयले सुवातेर आपलो अनुभव खोलायेन आमी घेवपाक. तो आमकां आपयता ह्या सगळ्या संवसाराचेर आमी नदर मारपाक. ह्या आयच्या संवसारान वनीत चलता, फटिंगपण चलता, भ्रश्टाचार चलता, आपसुवाट चलता आनी संवसाराची आशा म्हणटा ती मनशां मदीं आसा. हाचेर जेजू आपल्या दोळ्यांतल्यान ही परिस्थिती पळोवंक आमकां आपयता. दुसरे सुवातेर भाव भयणो, ह्या संवसारांत जायतो लोक बोब मारता. कित्याक कोणाचीं शेतां काडून व्हेल्या, कोणाचीं खाजनां काडून व्हेल्या, कोणाची जमीन चोरून व्हेल्या, कोणाचे दोंगर चोरून व्हेल्या, कोणाच्या गरिबांच्या पोटाचेर पांय दवरलेलो आसा. देखून गरिबांचो कोण तरी फायदो काडटा. एक्सप्लॉयटेशन ऑफ द पुअर हें चलता तेन्ना लोक बोब मारता. आनी तेन्ना भाव भयणो, जेजू आमकां आपयता ही बोबाड लोकांची, ह्यो उगेली लोकांच्यो आपणाच्या कानांतल्यान आयकून घेवपाक. त्या भायर लोक भाव भयणो समाजाचे देगेक पडलेलो आसा. आज कितलो गरीब लोक आसा, आज दुसऱ्यांनी सांडलेलो आनी घरच्यांनी पासून काशा आपल्या लोकांक सांडलेलो आसा. असल्या लोकांक सोदून काडपाक, तांकां आपली सेवा दिवपाक जेजू भाव भयणो आमकां दर एकल्याक आपयता. आनी आपल्या अणभवान बरोवन दुसऱ्यांक आपणाक वांटून दिवन ह्या लोकांक आपणाशी ओडून हाडपाक आमकांय बी आपले शिस्त जावं, आपले पाटलावदार जावं, आपले गोबाय जावं जेजू भाव भयणो आमकां सोदता. तशें हांवें सुरवातेक म्हणा आज निमाणो दीस आमकां सगल्यांक सान फ्रांसीस शावियराच्या रेलिकांचो उमंग घेवपाक जाय. आनी जायतो लोक म्हाका दिसता जायते फावटी उमंग घेवन गेला, काबार जायना. आनी आनीकूय जाय दिसता. थोड्यांक घोडी दिसतलें हें एक्सपोजिशन आनीकूय थोडे दीस व्हेल्यार बरें आसलें, आमकां वचूंक बरें दिसता, खरें बरें दिसता. आनी जायतो लोक घोडी वचून तांच्या जिवाक बरें दिसलां. पूण फ्रांसीस शावियर भाव भयणो थंयसर ताचे रेलिकांशी पावतच घोडी आमकां विचारता, तुमी कितें सोदतात? वॉट डू यू सीक? आनी आमी घोडी म्हणटले, हांव सायबा, आमच्या गोंयच्या सायबा, तुजो उमंग घेवपाक आमकां जाय, तुजे रेलिको आमकां आनीक एक पावट पळोवपाक जाय. तेन्ना फ्रांसीस शावियर भाव भयणो भितरल्या भितर आमकां आवाज करून घोडी सांगतलो, जेजूच्या शुभ वर्तमानांचे गोबाय तुमी जाया. जेजूच्या शुभ वर्तमानांचे परगटणार तुमी जाया. हे तरेन हांव जियेलां. देवाचें उतर म्हाका ओडून घेतालें. त्या देवाच्या उतरांत हांव बदल्लां. देखून तुमी देवाच्या उतरांत तुमचो बदल सोदून तुमी ह्या शुभ वर्तमानांचे परगटणार जायात, असो तो आमकां दर एकल्याक भाव भयणो आज उलो करून सांगता. कशें जातलें? जेन्ना देवाचें उतर आमी आयकतले तें देवाचें उतर भाव भयणो आमच्या मनाक उजवाड जावपाक जाय. आमकां ती दैवीक जाणबाय जावपाक जाय. शाणेपणान ह्या संवसारांत जियेता आसतना बरें आनी वायट बरोबरूच सगळें घुसपल्लें आसता. बरें कितें आनी वायट कितें सोदून काडपाक ही दैवीक जाणबाय देवाच्या उतरांतली आमकां दर एकल्याक भाव भयणो पावपाक जाय. ते भायर मिसाची भेट ह्या परम संस्कारांत आमकां जेजू आपणाक मोडून दिता तेन्ना ताचें बोर ताची काळजी आमकां जाय. जेन्ना समाजान आमचो ताळो आमी उठोवपाची गरज आसा, जेन्ना आमी बरोवपाक जाय, उलोवपाक जाय, जेन्ना आमी दुसऱ्याक खाला पडलेल्याक आमी ताका ओडून पोत्तून हाडपाक जाय, तेन्ना आमकां ही काळजी जाय. ही काळजी आमकां हे मिसाचे भेटींतल्यान जेजूच्या आपणाकूच मोडणी करता आपली, तातूंतल्यान भाव भयणो आमकां फावो जाता. देखून ह्या वेळार ह्या मिसांत वांटो घेता आसतना जेजू आमकां सगल्यांक आपयता आनी तो म्हणटा, घेयात आनी खायात, एकामेकाक हो उंडो मोडून वांटून दियात आनी तुमीच दुसऱ्यांक उंडो जायात.